बोटीन सोबयता चड सोर्गीचो आमचो देव आमची पाकयता सोमेसारागी आवयता आपणाची बोटीन सोबयता परमेश्वरा चोरयता ताचेर सगळेच मोगाचे परमेश्वरा चोरयता ताचेर सगळेच मोगाचे. जो हांव डिसोजा हाका सर्गींचें सूख मागून ही मिसाची भेट हांव समर्पितां. तुमी तुमच्योय गरजो भरून भक्तीपणी ह्या मिसा भेटेंत वांटो घेयात. एन सी नाजारेत आपलो आयज वाडदीस समरमता. देवान ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं म्हूण मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. प्रतिच्या बाबडीन पवित्रतेन फावते ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओडकून घेवया आनी दूख धरून सगळीं बराबर म्हणया, हांव पातकी पातकी सरपदवेदार देवा आनी तुमकां बाबडींदो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडां विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबडींदो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैंबाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून आमकां सासणाच्या जिविताक तयार करताय. तुवें बासायलोली देणी आमी ओळखूंक पावल्या, ती आमकां मेळटली म्हूण आमी दुबाव धरिना जावच्याक आमचो बाबात आनी बरवांचो तीर कर. ह्या आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, जो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजभर चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. दोरमुजाच्या इतिहासावेलें वाचप. आंतियोक आनी इकोनीक थावन थोडे जुदेव आयले पोरजेक खुबदावंक. ताणें पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण सोजमून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताजे भोंवतणी एकटवले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बरोबर देर्बेक गेलो. देर्बे शारांत शुभ वर्तमान परगटून जायते दीस शीस केल्या उपरांत पावलू आनी बार्नाबास लिस्ट्रेंतल्यान आनी इकोनींतल्यान आंतियोकेक परतले. तांणी शिसांक गोठाय दिली आनी भावार्थान थीर रावात म्हूण सांगलें. देवाच्या राज्यान भितर सरोंक जाय ते कोश्ट दोड आमी सोसूंक जाय अशें ते म्हणटाले. दर एके पवित्र सभेक ताणें जाणटे नेमले आनी मागण्या आनी उपास करून जाचेर ताणें विस्वास दवरलेलो त्या सुम्याचे आदीन तांकां केले. पिसिदिया प्रांतांतल्यान ते पानफेलीक पावले. पेर्गा गांवान देवाचें उतर परगटच ते आतेलियेक गेले आनी थंय थावन तारवार बसून आंतियोकेक पावले. हांचे आदीं ह्या शारांत तांणी सोंपयलेले वावरा पासत भावार्थ्यांनी तांकां देवाची मोजत मागून ताच्या हातान घातले. हांगा पावतच पवित्र सभेक तांणी एकठांय केली आनी देवाचें आपणाक केलें तितलें तितलें खबर सांग तांकां दिली आनी कशे भाशेन विदेशांक ताणें भावार्थ्याची दार उक्तें केलें तेंय बी तांकां सांगलें. शिसां बरोबर ते थंय जाय तो काळ रावले. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजे भोग सर्वेस्परा तुज्या राजवटीची मोहिमा गाजोवं. परतून म्हणुया. तुजी भोग सर्वेस्परा तुज्या राजवटीची मोहिमा गाजोवं. तुवें रचलाय तें सगलें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजें भोग तुजें वंदन करूंक, तुजी राजवटची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूंक. जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुज्या राजवटीची मोहिमा गाजोवं. अशा सगल्या मनशांक तुवें वर्ती कर्तुवां आनी तुजे राजवटीची लोकलोकीत मोहिमा कळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज, पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवडी थोकता. जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुज्या राजवटीची मोहिमा गाजोवं. म्हज्या तोंडान सदांच आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताजे पवित्र नांवाच्यो सगल्यो रचना स्तुती करूंक सासणाच्या सासणां. जबाब. तुजे भोग सर्वेस्परा तुजी राजवटीची मोहिमा गाजोवं. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्वराचो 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 जोय सर्वेस्वराचो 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 जोय. कोश्ट मरोन सोसूंक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक आनी अशें आपले मोहिमेन भितर सरूंक हें सगलें क्रिस्ताक घडोवंक येवंक जाय आसलें. सर्वेस्वराचो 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 जोय सर्वेस्वराचो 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 जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुआंवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमया. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, शांती तुमकां दवरतां, म्हजी शांती तुमकां दितां. संवसार दिता तशी हांव ती तुमकां दिना. तुमचें काळीज उचांबळ ओ बेजूड जावं नये. हांव वेतां आनी हांव तुमचेशी येतां अशें हांवें तुमकां सांगलां म्हूण तुमी आयकलां. तुमी म्हजो मोग केल्लो जाल्यार हांव बापा सरीं वेता म्हूण तुमी संतोशपरीत जातले आसल्यात, कित्याक बाप म्हजेवून व्हड. हें घडोवन आयल्या उपरांत तुमी विस्वास दवरच्याक आतां हें घडचे आदीं हांवें तुमकां सांगलां. आनीक तुमचे लागीं चड हांव उलोवचो ना. ह्या संवसाराचो अधिकारी येवचो जालो. म्हजे वयर ताका कसलीच पदवी ना, पूण हांव बापाचो मोग कोत्तां आनी बापान फर्मायलां तें पाळटा म्हूण संवसाराक कळोन येवंक जाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबणो, शांती everyone longs for, no one works for. Shanti everyone likes it but no one lives it. सादी उतरां हीं हांवें गोळये कोण एक व्हडले जाणारान म्हणलें हांवें आयज सकाळ नियाळ करतलो गोळये. सगळीं आवडटाय शांती, पूण शांती पासत वावुरतले कोण न्हय. भोव थोडे, भोव थोडे म्हळ्यार थोडे. सगल्यांक लायक जाता, सगल्यांक बरें दिसता, आवडटा सगल्यांक शांती, पूण शांती जियोवपाक कोणा नाका. प्रितीच्या बाबीनो, आयज जेजू म्हणटा हांव तुमकां शांती दितां, न्हू शांती दितां. जेजू शांतीचो मनीस कित्याक जालो? जेजून तर देवपण सोडलें, देव शांतीची जोर मानून घेता तेणें तरी सोडलें. जेजू शांतीचो मनीस जालो, शांतीचो कुंवर आमी म्हणटात ताका. इजायस प्रवाद्याच्या वाचपांत who is Jesus? Jesus is the prince of peace. शांतीचो कुंवर आमी तर म्हणटा जालो कित्याक संवसारां येवन लगूत आपणागे देवपण लगूत सांडून ओ कुशीन दवरून लगूत मनीस कसो जिवन लगूत ताणें बापा आनी आपल्या मदें एकचार सोडूंक ना. आयज मनीस शांती कोत्रेकता पूण एक विसरता, जब तक देवा आनी आपल्या मदें हो एकचार तीर गोट जासना तब तक संवसारांत सोड, समुदाय सोड, कुटुंबान सोड, घराब्यां सोड, आपणाक काळजां शांती आसपाना. तेका लागून पयलें हो एकचार घट कर देवा मदें आनी तुजे मदें, मागीर चोय तुगे जिवितांत कितकोन शांती आसतली. आयज सगलीं एकवटा, आमी सगलीं एक जावया आनी शांती बांदुया, शांतीन जिवया. पूण जायना शांतीन जिवपाक. कुटुंबां चोयात, सासमाय आहा, घोव आहा, बायल आहा, पूत आहा, पुतागे बायल जी सासमांगे सून आहा, सासमांगे आनी सुनेगे केस्तां लागत घोवागे सुकू पेडीर, शांती पेडीर. सासमाय मिसां येना येता, सून मिसां येना येता, घोव मिसां येना येता, हो पूत न्हू ह्या बायलेगे घोव मिसां येना येता, पूण तरी आसतना घरांत तींच किजिलां, तींच केस्तांवां. There is nothing new, Nikhil नवे सूप सोले, under the sun there is nothing, पूण तींच किजिलां एवरी डे तेंच. शीतकोड लगूत दुसरी भाशेन लागतली एवरी डे, पूण ती किजील तींच. कित्याक मागणें चाल जालो आहा. आम काळजांतल्यान मागलो ना, सायबा म्हाका शांती दी म्हण, सायबा म्हाका शांतीचो मनीस कर म्हण, सायबा मुगे कुटुंबांत म्हाका शांती पासत वावुरती. सासमाय खंय चाल जाल्यार ती 10 गाळी घान सुने बोट दाखयतली आनी सुने चाल जाल्यार 100 शिराप घान सासमायक बोट दाखयतली. पूण म्हणपा ना, ओके हांव ओग रावतां, सासमाय तरी पेटय पाड घाता, हांव मातशें ओग रावतां, थोंडाय जावं दी. सासमाय म्हणपा ना, सून मातशें पाडे जायत घडये मुगे मना प्रमाण मेळपा ना, हांव सोंसणीकाय घेता ना, आपणालें जित करूंक सोदताय. हूंय हांव एकचार इगोर्जेंत मिसाचे बेटेंत हो एकचार मेळना, घरांतूय तेर्सांतूय एकचार मेळना. आयज एश उलयताय, हांवें तेर सोळो फादर कित्याक सोळो, सासमांच बरा कूश करूंक पडना, तूं जाणा केदी व्हड राक्षेण ती, न्हीद कित्याक वता, न्हीद कित्याक वता, ते राक्षेण कित्याक, तेचें फॉर्मोण कित्याक माता. घडये तेन जायत वस पाडे केल्याय जायत, पूण तुमगे ऑब्लिगासांव न्हू फामिलेश येवपाक, आं ऑब्लिगासांव न्हू. सासमाय म्हणटा शिकच पोटा, तेगे तोंड चोयच पोटा, तेश कित्याक म्हणटा इटेत कित्याक मनशाकू, मनीस न्हू तें, कोणालें तरी चेड न्हू तें. तुगे चेडो आहलो जाल्यार आनी तेश तरी तुगे सासमायन वो गोडच्यांनी गोवा गोडच्यानी म्हणलो तुका बरें दिसता आसलें. आयज हेंच चलता, मागणें कोताय चाल म्हण, पूण कोल बाबात ना. जेजू शांती जालो कित्याक तो देवा बापाक एकवटून रावलो. तेका कितलीं वरां मागण्यांची मागणी, पूण आमगे ती इल्ली जी आमकां दिवंक जाताय ती आमी सारक दिनाय देवाक. मागीर कितकोन येतली शांती. शांती पावस कसो पोटपणी पोटा, पूण आमगे स्वयंबांक कितें तरी आहा सोंत्री कसो फुलोवन तो पावस आमचेर पडना. विचारात, शांती मागात, पयलीं कुटुंबां शांती कराय, मागीर संवसारांत शांती आसतली. जायत जाण चल सून आनी माय आनी मुगे बायल जगट म्हूण ने घर बांदताय, पूण थिंगाय शांती नासताय, तींच केस्तांवां. घर सोडून दुसरें घर बांदील म्हूण सोमनाका शांती येतो म्हूण. काळजां मना पयलीं शांती आसूंक जाय, कित्याक बायलचो त्यो खबरो पावताय, लोक सगळें सांगता. जायत पाटे जाता घरांत जेत तेन्ना सासमाय सुनेगे जोडून लोक चुचुत्ता, पूण घर सोडून वच होच लोक जो चुचुत्तालो तो इटेता, वायट उलयता. मुको एक्सपिरियन्स आहा, जायत्यो केस म्हाका मेळटाय, लोक सांगता पदाम गेल्लीं सेपरात, पूण लोक आतां म्हणटा सेपरात कित्याक गेले तुमी, कोण सोंपना. तेका लागून शांती तुवें संवसारांत करची पडटली, तुवें तुगे शांती सोदची पडटली आनी शांतीन जियेवची पडटली. लोकां समजावपा नाका, लोक समजोवपा ना तें एक, आनी तुवें कोणाक समजोवपा नाका. You will have to work your own peace. देवान शांती दिल्ली आहा, सोद, नियाळ आनी जिये. भेटोवन आमी गायन गावया सी 35, तुज देण्यांक फावो जालो पान 43, C 35, page 43. तुज देण्यांक फावो जालो प्रितुरेन आमकां दिलो मनशाच्या वावरान केलो भेटयता तुका उडो आकाणी तुका आकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उडो आकाणी तुका आकाणी तुका बापा दी आमकां जिवा उडो. म्हज्या बाबणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक बांदता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानान तारे मोहिमेन आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेवन. बापा सगल्या देण्याच्या दातारा तुवें कुशाल केली तुजी पयत सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी वोमता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारातूच तुवें तिका फावो केलें तशेंच सर्गींचो तो उचारो व्हरतो प्रेमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्वरा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय वशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळा तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हड त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या पुरम योदनान आदल्या योदनाक सुपूर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत वोपून दिलो तेन्ना आपूण खरो याज्ञीक करी वेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संसाच्या नदार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गींचे सद दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 कलवाराचो सर्वेस्वर तूं पवित्र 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 कलवाराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्गारी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोयसो सर्वेस्वराची नाविनेता नेता ताका उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोयसो. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खोड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोर्राचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पयच बेचो उगडास कर आनी लियो आमचो पाप साहेब, कार्दियाल फिलीप नेरी आमचो आसबीस, सिम्या आमचो आवशिलेर बिस्व आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनो जिवनपणांचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट चडीत मुखामळ पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे, भाग्योन धर्मतान सरकाळीन तुका मानवलें ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू तांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्का आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमयान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयत सवेच्या भावाताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची आशिल्ली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची आशिल्ली संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाची आशिल्ली संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगलीं सुभागी. सोमया, तुवें म्हजें भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. देव जाता मनशाचें गाण. कोमियाच्या वेळार आमी हें गायन गावया. डी 7 पान 50, डी 7 पेज 50. देव जाता मनशाचें काम लिबलोलो उण्या रुपान नाणें वाडलें भुकेल्या पियोंक दिलें तानेल्या ताचो मायमूख मित्र नाशिल्लो ताचो मायमूख मित्र नाशिल्लो ताचो मायमूख मित्र नाशिल्लो ताचो मूख मित्र नाशिल्लो ताचो मायमूख मित्र नाशिल्लो ताचो मायमूख मित्र नाशिल्लो ताचो मायमूख मित्र नाशिल्लो ताचो मूख मित्र नाशिल्लो तांगोडल्यान दुर्बळ ग्रेसान सांगाती दर्या चाकरां एका चेवडान बसयली सगळीं भुरगीं देवाची ताचो मायमूख भितर नाशिल्लो ताचो मायमूख भितर नाशिल्लो ताचो मायमूख भितर नाशिल्लो ताचो मूख भितर नाशिल्लो ताचो मायमूख भितर नाशिल्लो ताचो मायमूख भितर नाशिल्लो ताचो मायमूख भितर नाशिल्लो ताचो मूख भितर नाशिल्लो. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, तुज्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. पास्कांचे संभ्रमणेन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय. तर आमकां पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पोसून ओ विनाशी पुनर्जिवनपणांत आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवंत कर, क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. सर पदवेदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मोन तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोपकार. मिसाच्या शेवटाक आमी गायन गावया W12 क्रिस्ता शालोम क्रिस्ता शांती, पान 269, W12 page 269. क्रिस्ता शालोम क्रिस्ता शांती क्रिस्ता सोदोस आमची शक्ती क्रिस्ता वरवीं आशा आमची क्रिस्ता बागय तांकाळजाची. बापा तुजी शांती म्हाका, जेजू तुजी शांती रावता, पवित्रम्या आमचे भितर शांतीची जोडपावो शिको. बापा तुजी शांती म्हाका, जेजू तुजी शांती रावता, पवित्रम्या आमचे भितर शांतीची जोडपावो शिको.